रेडी वचोंक जाण बरी रेडी जाल्या. चढ उडो नका नका. कमी अशें दिसता. सो हांगसर आमचे कुल्ल्यांचें हुमण रेडी आसा. हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. आणि आयज सकाळी सकाळी हांवें ब्लॉग स्टार्ट केला आणि मोस्टली नाही हांव हांगसरूच ब्लॉग स्टार्ट करता ह्याच हॉलान. कारण ह्या हॉलान कोणाचोच आवाज येना, भायरसून असो आवाज येना. कुत्रे बीन भोगतात, कावळ्यांचो बीन असो, तेका लागून हांगसरूच ब्लॉग हांव स्टार्ट करता. आणि सगळ्यात पयलीं तुमच्या बरोबर रेसिपी शेअर करतले हांव, कारण मातशी गडबड आसा. मम्मीक न्हय हळडीक वचोंक जाय. सो सगळ्यात पयलीं मम्मीक म्हटलें रेसिपी शेअर करया आनी तेज्या उपरांत ब्लॉग कंटिन्यू करतले. इवन टेस्टूय करून दाखयतले, कारण म्हाका वेळ जायना. आयची जी रेसिपी आहा ती यम्मी आसा. कुल्ल्यांचें हुमण करपाचें आमी, आनी मम्मीकूय लायक, म्हाकाय बीन लायक. म्हाका खूब लायक कुल्ल्यो बीन. ओवरऑल सगळें नुस्तें हांव खाता. सगळें म्हटल्यार सगळें, चुकोन खंयचें थोडें फारशें नुस्तें आसतलें जें खायना आसतलें. सो कुल्ल्यांचें हुमण शेअर करपाचें. आनी म्हाका वेळ जायना केन्ना करता आनी केन्ना टेस्ट करता अशें, कारण मम्मी काय जेवपाक नासतली. मम्मी हळडीक वयतली, हांव एकलेंच आसतलें. कारण मम्मी मागीर फ्री जातली, मम्मीक वचोंक जाय हळडी. तेका लागून म्हटलें बेगिना बेगिना करून घेवया, रेसिपी तुमकां दाखयता. सो चला रेसिपी पळोवया. कुल्ल्यांचें हुमण एकदम टेस्टी अशें. सो चला पळोवन घेवया. कुल्ल्यांचें हुमण करपाक आमी कितें कितें साहित्य घेतलां तें दाखयता. सो हांगसर पळोवंक शकता तुमी, आमी कुल्ले घेतलेले बरे यम्मी अशें दिसतात. पळयात, सामके टेस्टी दिसता पयलींच. तेच बरोबर हांगसर अर्दे वळे सोय घेतलेली आसा. मिरसांगो घेतलेल्या अशें चिरून, आलें लसूण, उबो चिरून कांदो घेतलेलो हा बरो मोठो एक, कारण कांदो चड लागता आमकां कुल्लें. तेच बरोबर हांगसर ओली कोथंबीर घेतलेली हा भरपूरशी, सोलां घेतल्या. परत हांगसर एक कांदो घेतला, तो बारीक चिरून घेतला, कारण जेन्ना आमी शिजयतले तेन्ना हो यूज जातलो. मागीर गरम मसालो घेतलेलो हा 2 चमचे, आनी हळद घेतली इल्लीशी. सो हे आसा म्हजें साहित्य सगळें कुल्ल्यांचें हुमण करपाक आनी क्रॅब करी करपाक. सो सगळ्यात पयलीं कुल्ल्यो ज्यो आसा ते आमचे बरें निवळ करून घेवया, आनी काय बरें दिसता पळयात. सो चला हे पयलीं निवळ करून घेवया आमी. आनी मम्मी पळयात हांगसर न्हय कुल्ले क्लीन करता, आनी आदोळेचेरच न्हय आमी नुस्तें बीन अशें उजरयता. सो कुल्ले दाखयता तुमकां कशें कितें क्लीन करप तें. हे पळयात अशें करून न्हय ते क्लीन करतात. आनी बारीक करतले आमी, चडूय अशें मोठे दवरची ना. हे पळयात मम्मीन हांगसर बारीक करून घेतले. हे जे आसता न्हय लास्टाकचे ते भायर उडोवंक जाय. आनी मचून आमी 2 करतात, म्हणजे मोठे अशें दवरिना चडूय. सो गायज हे पळयात अशें करून क्लीन करप. हे आमी न्हय मातशें बारीक करता, कारण बारीकूच अशें दवरता आमी, आनी अशें मचून ते 2 करता. हे पळयात कितें कुल्ली आहा पळयात. आनी आयची रेसिपी यम्मी अशी जावपाची आहा, कारण म्हाकाय बीन लायक आसा कुल्ले आनी मम्मीकूय लायक आसा. हे पळयात अशें करून क्लीन करून घेवप. कुल्ले न्हय बरें निवळ करून घेतले. आतां भितर ऍड करया मीठ. सो 1 चमचो हांगसर मीठ घातला आमी. तेज्या उपरांत सोमतेच आमी हांगसर कांदो लावन दवरतली. चड टायम अशी दवरची ना, एक 5 मिनटां मीठ लावन अशी दवरतली. आनी कांदोय बीन हांगसरूच ऍड करता आमी. आतां आमी सोय भाजून घेवया. सो सगळ्यात पयलीं तेल ऍड केलें आमी. आले लसूण,
हलके असे भाजून घेऊन जाय, कारण नाही आले लसूण भाजपाक टाइम लागना. त्याच्या उपरांत ॲड करून जाय कांदो. कांदो जो हा नाही तो बरो भाजून घेऊन जाय, कारण कांद्यांक मातसो टाइम लागता. तो बरो म्हणटा तसो हळसळून असो घेऊन जाय. आता ॲड करूया आमची सोय. सोयाबीन बरी परतून घेऊन जाय. सोय आम्ही बरी भाजून घेतली. आता ॲड करतली हांगसर मसालो. आणि हळद. मसाला आणि हळद ना सेम मिक्स करून घेऊन जाय, कारण बरे सोयेक आमच्या लागपाक जाय तेका लागून. आणि तुमचेर डिपेंड आहा तुमकां कसो कितें मसालो जाय तो तिखट करूंक जाय या थोड्यांक चड तिखट आवडना, सो तुम्ही एडजस्ट करू शकता मसालो बी. आणि हांगसर सोय पळय आमची रेडी आसा. सो आता आमी वाटूनय घेवया. आणि ही पळयात मम्मी. हाय, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग म्हणटा तुमकां, कारण सकाळी सकाळी आयज ब्लॉग स्टार्ट केला आमी. सो चला ही वाटून घेता आमी. तर ऑलमोस्ट नाही 5 मिनटां झाली. आता आमी ॲड करूया मिरसांग आमची. सो थोडीशी नाही मिरसांग हांगसर ॲड केली आमी कुल्ले शिजोवपाक लागून, आणि इल्लेशें उदक. तेज्या उपरांत मागीर आमी सगळी मिरसांग ॲड करतली. सद्या इल्लीच मिरसांग ॲड करप कुल्ले शिजसर. सो आता हांगसर दवरतली एक 10 मिनटां बरो मातसो खतखतो येयसर, कुल्ले आमचे बरे शिजसर. तेज्या उपरांत बाकीची मिरसांग ॲड करूया. कुल्ल्यांक नाही बरो खतखतो येयलो. आता बाकीची बीन मिरसांग आमी ॲड करतली. आणि कुल्ल्यांची मिरसांग नाही मातशी मोठी तशी दवरूंक जाय, चडूय बारीक अशी करूंक जायना. हे पळयात. मिरसांग ॲड केल्या उपरांत नाही आता मीठ ॲड करूंक जाय. हांगसर प्रॉपर मम्मीन 2 चमचे मीठ ॲड केला. कमी बी घालू शकता तुम्ही, कारण आमी कुल्ल्यांकूय पयलीं मीठ लावन दवरता तेका लागून. तेज्या उपरांत सोला घालूंक जाय. जाय जाल्यार टोमाटे घालूं. कितें? टोमाटे घातले जाता. सो तुमकां जाल्यार तुमी टोमाट सुद्दां हांगसर ॲड करूं शकता. सॉल बीन घातल्या उपरांत नाही बारीक गॅस करून दवरूंक जाय. मिरसांगांक बरो खतखतो येयसर आनी मिरसांग आमची बरी शिजोवंक जाय तेका लागून. आनी तेज्या उपरांत लास्ट मागीर ओली कोथिंबीर ॲड करूंक जाय. आनी खतखतो येवंक न्हू सुरू जालो. सो घरभर सामकें वास सुटलो न्ही गे. यम्मी सामको वास येता. सो लास्टाक नाही ओली कोथिंबीर ॲड करूंक जाय खतखतो येयल्या उपरांत. सो पळयात खतखतो पळयात येता काय बरो. आणि हांगसर मम्मीन ॲड केली ओली कोथिंबीर, भरपूरशी ओली कोथिंबीर ॲड केल्या. हे पळयात. कुल्ले दाखय मम्मी. हे पळयात. पळोवनूच न्हू तोंडाक उदक सुट्टा सामकें. आनी तेज्या भायर वास सुटलो घरभर. हे पळयात कितलें बरें दिसता. सो हांगसर न्हय आमची कुल्ल्यांचें हुमण रेडी, म्हणजे आमची हांगसर रेसिपी रेडी आसा. हे पळयात प्रॉपर खतखतो येयलो. आनी कुल्लेय बीन दाखयता मम्मी तुमकां पळयात.
बरें यम्मी अशें दिसता. सो हांगसर आमचे कुल्ल्यांचें हुमण रेडी आसा. रांदून जाल्या उपरांत न्हय मम्मी हांगसर हळदीक वचूंक रेडी जाताली. सो तिका म्हटलें मातशें तुजें हेअर कट करया लास्टाचे आसात ते. सो आनी अशें मोस्टली न्हय ती म्हाका हेअर कट दिता आनी हांव तिका हेअर कट दिता. घरच्या घराच आमी हेअर कट करतात. चड उडो नाका नाका सकयल लावून त्याची चड उडयता. आनी हो पळयात मम्मीक हांवें कट दिलो काय बरो. बरें जालें न्हू बाउन्सी कशें घरच्या घरा पळयात. ब्युटिशन हांव. सो गायज ही रेसिपी नाही तुम्ही मुद्दाम ट्राय करा आणि म्हाका कमेंट करून सांगा कशें कितें आसलें कुल्ल्यांचें हुमण तें एकदम टेस्टी म्हणटा तशें घरभर वास सुटला आनी म्हाका केन्ना ट्राय करता अशें जाला. आनी ते दीस नाही 3K जाल्ले तेन्ना नाही आकाशान म्हाका ग्रीटिंग कार्ड करून दिला. दाखयता हे पळयात अशें हे करून दिला आनी भितर नाही भरपूर तेंच्यांनी बरें कितें कितें बरयलां आनी हांगसर बरयलां कॉंग्रॅच्युलेशन दीदी म्हणून. अंजली आनी आकाश येयल्लो म्हाका ग्रिटींग कार्ड दिवंक सकाळीं सामकें. हांव न्हय तेन्ना चाव घेतालें आनी भितर कितें कितें बरयलां तें तुमकां सांगता. आय एम विशींग यू फॉर 3K सबस्क्रायबर हेल्दी कॉंग्रॅच्युलेशन. तेच्या मागीर बरयलां फॉर युअर यूट्यूब जर्नी फॉर ऑल द बेस्ट 10K एंड मोर सबस्क्रायबर व्हेरी सून. सो थँक्यू तुमकां कारण खूब कितें बरयलां तुमी. खूब म्हटल्यार खूब बरें बरयलां. सो वन्स मोर थँक्यू तुमकां अंजली आनी आकाश. सो आवडलें म्हाका तुमचें ग्रिटींग कार्ड आनी त्याच बरोबर एक न्हय कॅडबरी बीन दिला ती हांवें फ्रिजान दवरल्या. आनी हांगसरच न्हू मम्मीचें हेअर कट केलां हांवें आत्तां कारण मातशें न्हय हे आसलें एंडींग म्हणटात तें. सो म्हटल्यार ते कट करया आनी ती आतां रेडी जाता हळडीक वचूंक आनी जेवपाक आयज हांव एकलेंच आसा. ती रेडी जाता थंय वचोंक. सो ती हळडीक वयतली आनी जेवणाकूय थंयच आसतली. सो हांव मागीर जेवतलें आनी सायड बाय सायड न्हय ब्लॉगूय अपलोड करतालें कारण टायमूय जाल्लो. सो आनी घरच्या घरात आमी हेअर कट करता हांव आनी मम्मी. मम्मी म्हाजो करता हांव मम्मीचो हेअर कट करता. सो बरें पडटा मागीर. हांव केन्ना पार्लरान बीन वचून हेअर कट अशें करिना. मम्मी आसतना म्हाका भंया सगळ्या बाबतींत. एंड गायज ही पळयात मम्मी हांगसर रेडी जाली हळडीक वचोंक आनी थंय आतां जेवतली बीन ती न्हय गे. काय बरी रेडी जाली पळयात. चडशी ती नायटीनूच आसता आयज बरी हळडीक वचोंक जाण बरी रेडी जाल्या. आसता पळय ती पटलें तिका. आनी घरा कडेन हरशी म्हणून साडयो कोण न्हेसायना आतां. सो आतां ती हळडीक वयतली. काकीचो बीन वेट करता रेडी जावन बसले. मम्मी वयता म्हणसर न्हय भरपूर टायम आसा त्या म्हणसर हांव म्हटलें जेवन घेवया आनी टेस्ट करूनय दाखयतलें तुमकां कुल्ल्या कशें कितें जालें तें. आनी मम्मी काय ना मम्मी थंय वयतली. सो हांव एकलेंच आतां बसतलें आनी जेवतलें. सो ती आजून काय वचोंक ना बसल्या हांगसरूच. तिका म्हटलें जेवण वाड तूं म्हाका कारण ती वाडटा ती कशी ती प्रॉपर डेली तिका संवय जाल्या आनी हांवें घेतलें काय मागीर तें म्हाका जेवण चलना. सो दाखयता तुमकां कुल्ल्यो कशें कितें जालें तें. हें पळयात हे आसा आमच्यो कुल्ल्यो. तुमी ट्राय करा आनी कमेंट करून सांगा. मुद्दाम ट्राय करा. सो कुल्ल्या बरोबर हांवें घेतला कांदो. कांदो जाय पडटा म्हाका केन्नाय चुकोन जेन्ना कितें यम्मी आसता तेन्ना चिकन बी. सो हांव आतां जेवता आनी तुमकां टेस्ट करून इल्लेशें दाखयता. आनी टी व्ही चालू आसा. टी व्ही पळयता पळयता आमी जेवता म्हणजे हांव जेवता. तेज्या बरोबर कांदो आनी मीठ न्हू जाय पडटा म्हाका केन्ना चिकन बीन आसता तेन्ना. सो गायज हांव कुल्ल्यो जे यम्मीशे कुल्ल्यो हांव ते एन्जॉय करता आनी मागीर तुमकां मेळटा कारण कुल्ले म्हाका बरें बसून टायम घेवन एन्जॉय करूंक जाय. सो चला जेवता आनी मेळटा तुमकां. सो गायज पदेर गेलो आनी सांजची जाल्ली आज 5:30. सो मम्मी हांगसर मारता सारण. सो गायज ऑलमोस्ट पदेर येवन गेलो म्हणजे कळोवंक जाय 5:30 जाली आनी गांवान अशें बरें पडटा पदेर बीन येवन वयतात. नुस्तेकारूय अशें येता. सो पदेर येवन गेलो म्हणजे 5:30 जाली आनी मम्मीन सारण बीन मारली
आणि सोमत्यात आता हॅरीक घेऊन येयला ती बाहेर, कारण हॅरीचो वॉकिंग टाइम जालो. ती पळत आणि अंगणान आमकां जाय तशें बिंदास फिरोंक गावता, टेन्शन ना. हॅरीक पळत आणि थंय एक माजर आसा. सो 2-3 पासय मारले ना का बरें पडटा. आणि हे पळत आमचें घर. आणि हांगसर अशी पासय मारूंक आमकां बरी पडटा. सांजच्या टायमार बिंदासपणे फिरोंक मेळटा हांगसर. सकाळ केन्ना जाता आनी सांज केन्ना जाता न्हू हें कळच ना. टायम म्हणटा तसो रोकडोच वयता. सो आमी सगळ्याक न्हय सारन मारून घेतली आनी तेज्या उपरांत पासय मारपाक स्टार्ट केले. आनी त्याच बरोबर हॅरी वॉकिंगूय करतालो हांगसर. हॅरीचे रावंड पळत कशें कितें कितलोसो धांवता. धाव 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 धांवता पळय, कितलोसो धांवता. धाव बेगीन धाव बेगीन. चल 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 चल. सकल सकल सकल. रोखडोच न्हय काळोख पडपाक सुरू जाल्लो. सो हांगसर हांवें दिवोय बीन लावन घेतलो तुळशीक. आनी त्याच बरोबर नवतूय जाल्ली. नवत म्हणजेच आमच्या महादेवाच्या देवळान ढोल वाजयतात सांजच्या टायमार. ते आमच्या हांगसर न्हू आयकूंक येता घरा कडेन सामकें. सो नवतूय जाल्ली आनी हांव हांगसर दिवोय बीन लायतालें. आनी केन्ना न्हय तिनसण जाता म्हणजेच रात जाता ही कळच ना टायम कसो कितें वयता तो. सो गायज चला तर आयचो ब्लॉग इतलोच हांगसरूच एंड करया. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरू नका. परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन. त्या म्हणसर देव बरें करूं तुमचे. बाय.